क्रिस्तांत म्हज्या भोवमुगाच्या भाव भयणींनो, आज निमाणो शुक्रार. निमाणो शुक्रार आनी इंग्लिशांत ताका गूड फ्रायडे म्हणटा. वर्सांत इतले शुक्रार आसात, त्या सर शुक्रारांक कित्याक आमी गूड फ्रायडे म्हणना बगार करेजमांत काबार जावनचो 11 शुक्रार निमाणो शुक्रार. ह्या निमाण्या शुक्रारा हातूंत कितें बरेंपण आसा? ह्या शुक्राराचो खरो अर्थ कसलो? ह्या शुक्राराक एक नवो अर्थ दिता आमचो सोडवणदार समी कुर्सार आमा सोरवां खातीर उमखाळोन त्या 3 किळ्यां मदें खळवळोन ताचें रगत वारोवन आमचे खातीर तसो 11 उस्वास बापाच्या हातांत समर्पण दिल्लो. संपूर्ण तरान बापाच्या कुशेक कल्तिमान घालून बापाचो खरो मोग कसो करचो, तसो खरो पूत जावन कसो जियेवचो, हें सगळें आमकां शिकयल्लो हो दीस जावन आसा. ह्या निमाण्या शुक्रारा दिसा सौर मनशाकूळ संवसारांत सर्वां प्रास वर्त्यान वर्तो मोग केल्ल्या समी जेजू क्रिस्ताचो आमच्या खऱ्या सोडवणदाराचो काळजांत त्या गुणांतावन उपकार आठोवन ताच्या मोगाचो नियाळ करचो दीस जावन आसा. ताणें भोगिल्ले हर एक कश्ट, ताणें केल्ले हर एक मार आनी ताणें मौनपणी स्विकार केल्ली सौर ती निंदा, ताचीं केळकुळां, हें सौर ताणें सोंसलें आनीक व्हडा वजनाचो कुरीस ताणें वोवयलो तुजे आनी म्हजे खातीर. असलो दीस आज आमी उडासा काडटा. आनी ह्या दिसाक पवित्रपण कशें आयलां, बरो शुक्रार म्हणाका कशें आमी म्हणटा, कित्याक त्या कुर्सार नालिसायेच्या शिक्षेच्या त्या कुर्साचेर उमकाळिल्लो समी खरो मोग म्हळ्यार कितें, खरें भोगसाणें म्हळ्यार कितें आनी देवाक मानता तसली जिणी जियोवची कशी म्हणलें आमकां वर्त्यान वर्तें लिसांव शिकयल्लो हो दीस जावन आसा. हें सौर आमी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तांवन शिकता. आनी हें जर आज आमी स्विकार करन, हें सगळें सोम्यान केलें म्हजे आनी तुजे खातीर, आमच्या पथकांत त्या गुणापणांतावन आमकां सुटोवच्या खातीर, मरणांतलें आमकां जिविताक व्हरून पावोवच्या खातीर, अंधकारांत व्हरून आमकां सुडका जळून उजवाडाचीं भुरगीं जावन उजवाडाच्या वाटेन चलोवंक शिकोवच्या खातीर ताणें केल्लो हो त्याग, ताणें दाखयल्लो हो मोग आनी ताणें शिकयल्लें हें लिसांव, हें सौर आमी नियाळटा. क्रिस्तांत म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणींनो, वर्त्या मोगा आनी सॅक्रिफिसा त्यागाचो दीस हो जावन आसता. ह्या सोम्याक खंयच्या तरान तुवें आनी हांवें उपकार आठोवयेत? ताणें दाखयल्ल्या येदवर्त्या मोगा खातीर हांवें आनी तुवें मोग कसो फाटीं दाखोवयेत? आमचे तावन तो केवल हेंच अपेक्षिता आनी आमकां शिकयता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा, तुमकां द्वेशितल्यांक तुमी बरें मागा, तुमकां शिरापतेल्यांक आशिर्वाद दिया, तुमकां दग दितेल्यां खातीर तुमी मागा. हें जें कितें ताणें शिकयलां कुर्साच्या त्या तुदयेर तावन काल्वरीच्या पर्वतार वतांत त्या कठीण क्रूर वतांत आनी ताच्या की वर्त्या लोकाच्या वर्त्या वायट शब्दां आनीक अन्याळपणां मदें उमकाळोन संवसाराक सोडवण दिल्लो समी आमकांय हेंच लिसांव शिकोवंक आनी जिणयेंत तें वापरूंक उलो दिता, आमकां पंता आव्हान दिता, चॅलेंज करता. कित्याक आमी हर एकलो
ताचे हांव सुटका सोडुल्लो आस. हो मोगाचो वर्तो मिस्तेर समजून घेवन आमचें पातक खऱ्या काळजांत खऱ्या कालत्यापणान रडोन तें पथकांक कांटाळोन त्या पथकांक पाठ करन सोम्याचो खरो पाटलाव करूंक आमकां आज उलोव दिता, अवकाश करून दिता आनी आमचें कितलें पाटलें मेळेंपण आसा हें सगळें तो धुवन काडटा. आमची सोर पातकांची कथां तो ताच्या आमलीक रगतान धुवन नितळ करता आनीक कुर्साच्या जैता मुखांतर आमकां सोडवण लाभयता. तर निमाणो शुक्रार आमकां जावं दी. देवान आमकां दाखयल्ल्या वर्त्या मोगाचो दीस आनी ह्या कुरीस जावं दी आमकां साल्वासांवाची वाट आनी हातेर. त्या कुर्साक आमी खेणचें नाका. कित्याक आमकां कुरीस लाभलो म्हणलें देवाक सवाल करचें नाका. जेजून आपणायल्ल्या बरी आमच्या जिणेचे कुरीस मोगान आपणावया. थोडे कश्ट, थोडी निंदा, थोडें दूख थोडी पिडा आमी सोंसया आनीक जेजून कशें आमकां ह्या सर्व मुखांत सोडवण आपणावेत म्हूण शिकयलां तेंच लिसांव शिकोवन मोगाच्या उपादेसा मुखांतर, त्यागाच्या जिणये मुखांतर आनी खलत्यापणाच्या वाटेन चलोवन देवाची खरीं भुरगीं जावया. ताचे तावन ती खरी सोडवण आपणावया. आमेन.